हाली पळोपाक गेल्या सरकारान चडशी कामां हाताळपाचो यत्न केला, पूण अर्दकुटी। कुंकळी वाठारांत ड्रेनेजीचें काम जालां, गटारांचेर आशिल्ल्यो सिमिटाच्यो लादयो काडल्या, जाल्यार ड्रेनेजाची उंचाय वाडल्या। दुकान धन्यांक उदक दुकानांत रिकपाचो भंय जाला। सरकारान हाचेर दखल घेवची, थळाव्यांनी सरकारा कडेन मागला, ना जाल्यार पावसाचें सगळें उदक दुकानांनी रिकतलें। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसा NH66 जे 70 आसा, हो 66 जाले कडेन आसा, आनी आमी आसात ते आज कुंकळे बाजारांत आसात। हांगा जे ड्रेनेजीचें काम चलता, ह्या ड्रेनेजीचें काम इतलें घातक जावन आसा की हांगा हरशी रोड जो आसा हो नेरो आसा, आनी तितू भितर हें ओपन केल्ल्यार आनीक नेरो जाले कडेन आसा। आनी हांगा जी ड्रेनेज केले कडेन आसा, ह्या ड्रेनेजीची जी सायज आसा ही आतां रस्त्याच्या वयर येले कडेन आसा। लोकांक घरां व्हरता जाल्यार गाडी व्हरो मेळना, वेल जाल्यार भायर काडूं मेळना, असली गत हांगा जाले कडेन आसा। हांगा जे काम करपी आसात हे PWDचे कॉन्ट्रॅक्टर, हे कॉन्ट्रॅक्ट घेतात आनी हेंचेर कोणी तरी लक्ष दिवपाचो सुपरवायजर म्हण तो उरना। आनी हांगा हे रातीन काम करतले की अशी काम जाता, तेंचे कडेन प्लॅनिंग ना, आनी प्लॅनिंग नासले कारणान हे आज अशी गत जाले कडेन आसा। हांगा पावसात कोमेस जावपाचो आसा, पावस काल झडला आनी हे जे उदक आसा हे केन्नाय ह्या शॉपांनी भरतले, आनी शॉपवाल्यांक भंय पडले कडेन आसा की आपल्या शॉपांक उदक वयता म्हणून। हे सगळे केले कडेन आसा ते लोकांक त्रासांत घालपाक, रस्त्याचेर हायट प्रमाणे तेंगेल्यान जाला वयर, हे आतां सकल जावपाक जाय, चारी सकल रस्त्या लेवल जावपाक जाय, हे घायल्या ते पायरी येते तुमी करून घेवचे, हे तुमी केल्या ते मातशे हेजेर येवन तुमी लक्ष घालचे, कितें केल्या ते मातशे पळोवन वयचे। आतां कितें परिस्थिती जाली हांगा, आतां हांगा सांगपाक हांगा मनीस कोणूच ना, आमी गांवकारांनी ते मातशे उलयताय, तुमी मागीर आमचे लक्ष घालचे, आनी रस्त्याचे फाली कोणाचे एक एक्सिडेंट जावचे जावपाक शकता हांगा, ताका लागून हे मातशे तुमी पळोवचे आनी रस्त्या लेवल करून दिवचे। लास्ट आतां ऑलमोस्ट एक म्हयनो जावपाक आयलो, हांगेल्ले काम चलता, काम चलता इतकी स्लो चलता, दिसाची काम करना ते, रातची धांक येतात, धांक येता आनी कितल्या वता म्हण तें खबर ना। आनी तुमी पयले आसतले हो मेन हायवे NH66 आनी ऑलरेडी एप्रील म्हयन्यान गोंयांत कितें एक्सिडेंट जाले तुमकां खबर आसा, आनी हायवे म्हणटकूच कितें आसा, लोकलाक तरी खबर आसता हे ड्रेनेज ओपन केल्ले आसतात, हांगा रेंट अ कॅब आनी हे अशें चलयतात, जेन्ना हो सारको रस्तो आसतना इतले एक्सिडेंट जाताले, आनी हो सद्या डॅड ट्रॅक करून दवरिल्लो आसा, हो चाकवा म्हणला जात तुवें। आनी आतां तेंगे सिस्टम कितें म्हण ती खबर ना, हे ती पयलें आसता तुवें, हेची ड्रेनेजीस तेंगे रोडा वयर आयल्या, आनी हांगा बी समज वयर आयले जाल्यार ऑलरेडी हायट जाल्या, इतली हायट जाल्ली आसा, हाज्या पयली आमच्या शॉपाक 3 स्टेप्स आसताले, आतां ते 3 स्टेप्स कवर जावन शॉप आनी रोड एक लेवलाचे जाल्या, आनी आतां हे ड्रेनेजीस हाजी वयल्यान येतात, आनीक वयर जाल्यात, आनीक रोडा वयल्यान येतात, म्हणटकूच हे उदक सामकें दोळे धांपून शॉपान, हातूंत डावट ना। म्हणजे तें केल्ले रस्तो सफल आहा, आनी त्यो लेफ्ट हे बसयले, त्यो लादी बसयले, त्यो उंच आहाय ना, म्हज्यान गाडी भितर रावता ना भायर काडून जाता, नाजाल्यार मोटरसायकल एक मुगे शॉपा येवपा जाता ना मुगे घरा येवपा जाता, हे केले तें कांय बरें केलें ना, तेंक हें सांगलो हांयें, ते म्हणटाले आमी हिंगा ग्रिडींग बसोवन दित म्हण, काल येयले आनी ती लादी घान गेले, लादी चय रस्त्या वयर बसून आहाय, आतां हिंग एक्सिडेंट आसले कितें आसले, आमी तेंका उलयल्ले, ते सांगूंक लागले ह्यो लादी उंच बसयले की खंय त्रास येतलो, कोणी हे येतलो तेका हाडोन तो थिंगा व्हरपाचो, नाजाल्यार तुमचे शॉप शॉपा येवन म्हण शॉप म्हण वयतलो एक्सिडेंट जाल्यार, हे केसले केन्नाय जालें ना, अशें पयली लादी सकल आसले रस्त्याच्यो, तेदो केन्ना ह्यो एक्सिडेंट जालो ना, आनी हे कितें सांगता त्यो लादी उंच बसयले की शॉपां सेफ वयतली म्हण, ते पासून त्यो लादी वयर बसयल्या म्हण सांग, ह्या लादीची कॅपेसिटी त्यो गाडयेची वेट घेवपाचे आसतले ना, आसपा ना, लादी म्हूण तेंच्यानी भितर येवपा जायना, जाता तेंगे लॉजीक मात कांय समना तेंगेले। आतां गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।